미야 능와 시갈산 옥가 막다 지게랑 자두자 위치 대냥 소며 이때 파티아미니 모간 두자 소며 암간 두에 포스타 पवित्र जनावी हे मिसाचे बलिदान आम्ही आरंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. मोगाच्यानो साध्या काळाच्या 33व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमो एकूटम जावन सोम्याच्या मेजा भोंवती आमी जमल्या. आईची देवस्तुती पवित्र पुस्तकाचे उतर केदीस फोट जावचें ना म्हणलो संदेश दिता. संवसारान घडून आसा ती घडितां आमकां देवाच्या उतरां थंय आमची पातयेणी घट करूंक दैर सुखां नासतना भिरांती विणे जियोंक आदार जावंक. ताचें उतर अमर ह्या उतराचेर संपूर्ण विश्वास दवरून ताची बसवणी जारी जावचे दिशेन भरवशान रावूंक जाय म्हूण आमी आदार मागया. मोगाच्यानो आनी 2 हप्त्यांनी आमी क्रिस्त येण्याचो काळ आरंभ करता आनी आज आम्हा सर्वांक एक आपोवणे आमच्या जिवितांत आमी सदांच तयार रावंक आयतें रावंक क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाची कृपा मागून घेवया जेजूक आमच्या जिवितांत सदांच स्वागत करूंक आनी सदांच आमचो राय आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक. ह्या पवित्र बलिदानांत पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमी सर्व सांगता म्हणया सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सार सांगता मनान चिंतून तोडांत सार वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पथकान केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पुस्तक बेगीन जावन संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, रिसा काकुळट कर, रिसा काकुळट कर.
वास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर तू बापाच्या उच्चात असता आमचे मागणे मागून घे तिच्या पवित्रत्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू बोबे एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्यासोर असणारा न्ही धनी, तुजे असल्या धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तिवंत आमकां सदां संतोष मेळासो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुजे परजेचो राखणदार उरतलो. राष्ट्रां उपजल्लीं त्या काळांत हांव येवंक ना तसल्यो तळमळ्यांचो एक काळ येतलो. पूण तो काळ येतच तुजे परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयलेलीं आसात तांकां सुटका मेळटली. पृथ्वीच्या धुळींत न्हिदोन आसात तांचे मदलीं जायतीं जाणां उरतलीं. थोडी ससनाच्या जिविताक आनी थोडी ससनाच्या लजेर. जाणवाय आसलेलीं मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतलीं आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेलीं तीं ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा परी परजळटलीं. देवाचें उतार हें. तू म्हाका देवा कित्याक तुजे हांव पाचेला. सर्वेस्परा तूच मुझे दायज आनी मुझे पीवन पाव. मुझ्या जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत. सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तूं जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळ तू म्हाका देवा कित्याक तुजे हांव पाचेला. देखून मुझे काळीज उल्हासता म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळता.
म्हाका तुझ्या विश्वासी भक्तांक कुसाडाय देखून दिवचोना. समर्थ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजे हांव पांचेना. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो, तुजे सत्रे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्या सासनाचे सूर. समर्थ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजे हांव पांचेना. समर्थ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजे हांव पांचेना. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हर एक ज्याक दिसपट्टें आपलें मनेरपण चलयता आनी परत्यान तीस बलिदानां भेटयता, तरी ह्या बलिदानाक पाप करची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सरकाळाच्या पथका खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला. आनी आपल्या दुस्मनाक देव आपल्या पांयांची मुणय तशी करतलो तें पळोवंक शकता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यार तांकां तांचे ससनायेचे संपूर्णकायने खातीर पावयल्यात. पातकांचें बोगसणें मेळ्ळें जाल्यार पाप करचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? देवाचें उतार हें. देवाची ओळख उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. मनशा पुता समोर उबी रावो फावो जायशे. तुम्ही कळनासतना मागा आणि जागृत रावा. Alleluia, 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 alleluia. Lord, bless my heart and lips that I may boldly proclaim your gospel. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो. सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका इसम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, त्या दिसांनी ते संकश्ट खाबार जातस सुर्याक काळबण पडटली, चंद्र प्रकाश दिवचो ना, मळबार नखेत्रां सकला पडटलीं आनी अंतराळाच्यो शक्त्योय लगतल्यो. तवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवून येतल्या मनशा पुताक समेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारय कुशींतां दिगंतांतावन दिगंता पर्यान आपल्या विसल्यांक तो जमो करतलो. अंजुराच्या रुखातावन हो पाठ शिका. ताच्यो खांदयो मोव सावन कोंबरे फुटोवन जाले म्हणटना गेम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर्व संगती घडतल्यो
तुमी पळयतना अंत लागीं पावला. दारवट्यारच आसा म्हूण समजून घेया. सतत हांव तुमकां सांगतां, हें सर्व घडसर ही संतत अंतरचिना. अंतळ आनी भुमी सरतली, पूण म्हजीं उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदळा येतली तें बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच, सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर तुमच्या मदें साबार सण परगांवांत ह्या कुटुंबांत हांव पयस रावून काम केल्लो अनुभव तुमकां आसूंक पुरो. आनी ती घडी, तो वेळ, तो दीस एक घडी उडासा काडा. खंडिसावन त्या दीस कितें घडलें, कसलो तुमचो अनुभव गो खंडिसावन तुमी जाणात. कित्याक म्हळ्यार कुटुंबांत हांव पयस वचें आनी कुटुंबां संगी जियेतलो हर एक मनीस कुटुंबांत हांव वेगळाचार जाताना भोगची ती दूख आनी खंडिसावन तो अनुभव गो विशेष एका तराची भिरांत. एक कुटुंब सोडलो पयस रावून एक परगांवांत दुसरेंच जिवान जियोवचें आनी तें जिवान कुटुंबाच्या फुडारा खातीर आनी तशेंच कुटुंब एक बऱ्या रितीन चलोवंक कुमक करचें, एक काम सोदचें आनी त्या देशांत, त्या गांवांत आमी त्या परिसराक होंदून जियोवचें तितलें सुलभायचें न्ही. पूण चिंता अनेक अनुभव एक ह्या 2 वर्सां जालीं. आतां घरा पाटी रजेक येवचे दीस. तुमकां 1 म्हयनो रसा म्हणून तुमच्या कंपनीच्यांनी सांगतना तुमकां एका तराचो संतोश. आतां परत एक फावटी हांवें कुटुंबा संगी मेळोंक आसा आनी ताच्या पयलेंच आमी कुटुंबाकारांक तळसेत हांव ह्या दिसा हांव घरा पावतलों आनी 1 म्हयन्याची रजा म्हाका आसा. हांगासर तुमकांय संतोश आनी तुमच्या कुटुंबादारांक आनी साबार तयाराई तुमच्या कुटुंबाचें करतात. तुमच्या येवकाराक तुमकां स्वागत करूंक आनी साबार फावटी एअरपोर्टाक येतात तुमकां आपोवन व्हरूंक आनी हो अनुभव एक विशेष अनुभव. मोगाच्यानो थोडो तेंप जाल्ल्या उपरांत तुमी अशेंच गांवांक येतात, पाटी परगांवांक वेतात. पूण साबार वर्सां उपरांत तुमकां जावं दी ह्या तुमच्या कुटुंबाक जावं दी हातूंत कितेंच फरक पडना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां हें एक कायद्याचें जालां. तुमी थोडो तेंप घरांत रावचें, मागीर पाटी वचचें आनी अनेक फावटी घरा पाटी येवचें. हें आमकां आमी म्हणटा एक नॉर्मल स्वाभावीक जिवान जावंक पावता. आज आयच्या ह्या शुभवर्तींत आमी पळयता जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशांत. खंडिसावन हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे परगांत गांवांक येतना आमकां कळीत आसता केदाळा तो ती गांवांक येता आनी कुटुंबाची तयारी करतात. पूण आयच्या वंजलांत ती वेळ ह्या घडी कोणूच नेना. केन्ना जेजू परत येतलो तें आमी सोडून जेजू समेत नेणा म्हणटा जेजू आयच्या वंजलांत. मोगाच्यानो आमी जाणाव सुरवेल्ली पवित्र सभा जेजू मोर्न पुनर्जीवन जावन सरकार चड गेल्ल्या उपरांत ही सुरवेल्ली पवित्र सभा हर एक दीस हर एक घडी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक राखून रावतली आनी ते चिंतली जेजू आनी थोड्याच दिसांनी थोड्याच वेळान परत पाटी येतलो म्हणल्या त्या भावार्थाच्या मिस्तेरांत ती पवित्र सभा जियोवन आसली. पूण घडल्लें दुसरेंच. कित्याक म्हळ्यार जेजू परत त्या दाळा पाटी येवंक ना.
पूण जेजू परत पाटी येतलो हें एक भावार्थाचें सत जावन आसा. पूण पयल्या येण्याक जेजू पयले फावटी 2000 वर्सां पयलें ह्या संवसारीक आयिल्लो त्या येण्याक आनी आतां परत येवच्या येण्याक कसलो फरक आसूंक पुरो. आमी सर्वां चिंतूंक पुरो जेजू परत त्याच रितीन येतलो गे म्हणून. पूण खंडीत सावन त्या रुपान जेजू परत्यान खंडीत येवचो ना. त्या देखून मोगाच्यान जेजून परत येवचे ते येणे जावन आसा ह्या पयल्या आनी दुसऱ्या येण्याचो फरक जावन आसा. पयल्या येण्यांत जेजू एक असहायक ह्या एक निशक्त बाळ जावन ह्या संवसारीक आयिल्लो. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू महिमेवंत जावन येतलो. एक बाळ जावन येवचो ना, खंडीत जावन एक राय जावन महिमेवंत जावन तो येतलो. पयल्या येण्यांत जेजू एक सुत्याराचो पूत जावन जुजेचो पूत जावन ह्या संवसारीक आयिल्लो आनी ह्या दुसऱ्या येण्यांत जेजू खंडीत जावन सुत्याराचो पूत जावन येवचो ना, बगार देवाचो पूत जावन ह्या संवसारीक तो येतलो. तिसऱ्यान जेजू मनशा रूप घेवन पयल्या येण्यांत ह्या संवसारीक आयिल्लो, देव मनीस जालो. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू आपलेंच रूप तें जावन आसा दैवीक रूप घेवन ह्या संवसारीक येतलो. आनी चवथ्यान जेजून ह्या संवसारीक कश्ट मरण सोंसले आपल्या पयल्या येण्या वेळार. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू कश्ट मरण सोंसना, बगार एक जैतेवंत राय जावन ह्या संवसारीक येतलो. पंचव्यान पयल्या येण्यांत लोकांनी जेजूची जडती केली आनी ताका कुरसार मारले. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू जिवांची आनी मेल्ल्यांची जडती करूंक येतलो आनी हें आमी आयच्या वंजलांत वाचलें. पयल्या येण्यांत जेजूच्या मस्तकार खांट्याचो मुकुट लोकांनी सांडसिलो. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू रायकुवाराचो तो मुकुट घालून ह्या संवसारीक आपूण सर्गी संवसाराचो राय म्हणून दाखयतलो. पयल्या येण्यांत जेजू तो कुरीस ते रुखाडाचें कुरीस जेजूचें सिंहासन जावंक पावलें. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजूक सर्ग आनी संवसारच जेजूचें सिंहासन जावंक पावतलें. आनी पयल्या येण्यांत जेजू एक वेळाक आनी एक घडयेक सीमीत जावन जियेलो, टायम एंड स्पेस. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू ह्या वेळ आनी ह्या काळाक मिकून जियेतलो आनी ती वेळ आनी घडी आमी कोणूच नेना. आनी अकरेचे जावन पयल्या येण्यांत जेजू एक आमच्या बरेंच देवाचें रसन जावन ह्या संवसारीक आयिल्लो. पूण दुसऱ्या येण्यांत जेजू रसना जावन न्हय, बगार रसनार जावन ह्या संवसारीक येतलो. मोगाच्यानो हाचो फरक आमी पळयलो. पूण आमी आज चिंतूंक पुरो केन्ना ही वेळ घडी येतली आमी कोणूच नेना. अजून जाल्यार आमी ह्या एक कोरोना ह्या काळार जिवन आसा वानकी आनी आमी सर्व जाणाव हें कितलें मारेकार पिडा म्हणून फर्स्ट वेव सेकंड वेव म्हणून आमी विंगड केलें. आनी पयल्या त्या लारांत साबार लोक मेलो आमी जागृत सांबाळलें. पूण थोड्या म्हयन्या उपरांत हें सर्व शांत जातना आमी परत एक फावटी एक नॉर्मल लायफ आनीक आमचें स्वाभावीक जिवन जियोवंक आमी आरंभ केलें. ताच्या उपरांत गव्हर्मेंटान आनी साबार माध्यमांनी सांगलें की
आतां दुसरें लार येवचार आसा. आमी साबारांनी चिंतलें हें केन्ना येता, काले आमी कितें करीत जाय, हाका आमी जागृत काय सांबाळीत जाय की म्हणून साबार चिंतना आमच्या मतींत आयल्यार आमी स्वाभावीक जिवन जियोंकूच लागल्या आनी हें दुसरें लार आमच्या जिविताक आपटालें चड मारेकार जावन. आनी संशोधना प्रकार दुसऱ्या लारांत पयल्या लाराच्या की चड लोक मेलो. कारण इतलेंच आमी जागृत जावंक ना, आमी तयार नातल्ल्या. मोगाच्या न्हू अशेंच देवपुताची ह्या जेजूचें हें एक येणें जावचार आसा. आमी नेणाव केन्ना केदाळा खंयसर जेजू आमकां बेडतलो. पूण खंडिसावन आमी हर एक घडी, हर एक दीस, हर एक वेळ तयाराय करूंक आसा, तयार जावंक आसा. आनी हें आमी नेणाव जेजू आमकां भेटूंक येतलो गे या आमी एक दीस जेजूक भेटूंक वेतेल्या गे म्हणून. पूण तयाराय आमचीच, आमीच तयाराय करूंक आसा. मोगाच्या न्हू त्या तर आमी कितें करीत जाय, आमी जेजूच्या येण्याक तयार जावन कितें करूंक आसा. पयल्यान पयलें आमी कनेक्शन मोर दॅन कॉन्टॅक्ट. आमी सर्व जाणां साबार जाणां आमी फेसबुकार, इंस्टाग्रामार, वॉट्सॅपार आसां. आनी आमी एक दीस एक वेळ काण घेवन ह्या फेसबुकार म्हजे फ्रेंड्स कितले जाण आसात म्हणून सोदना केल्यार तांतूं कळटा की आमकां जाण आसल्याच्या की चड आमकां जाण नासतलीं आसात. आनी हें केवल एक कॉन्टॅक्ट. आजकाल कॉम्पिटिशन्स आमी कितले फॉलोवर्स आमकां आसात म्हणून. एखाद्या वेळा आमकां तांची वळख आसा या ना, पूण आमकां फॉलोवर्स जाय म्हणलो एक मनोभाव दवरून आमी आज जियेता. मोगाच्या न्हू आज आमकां फॉलोवर्सांची गरज ना. बगार एक संबंदान जियोंक आमी आज पेसाडूंक आसा. केन्ना एक संबंदांत आमी जियेता, आमकां तो लोक मानता या आमी त्या व्यक्तीक जाणाव तेन्ना मात्र आमचें जिवीत एक बरें या एक शाबितायेचें जिणी जावंक पावता. नातर केवल आमी म्हणटा आयडियल वर्ल्ड, आमी केवल मतींतच आमचो संवसार रचोवन जियोंक या जियेतेल्या. दुसऱ्यान गिवींग मोर दॅन रिसिवींग, एक सेवेची जिणी खंडिसावन आमी दिता, आमी दाराळ मापान दिता. पूण आमी आमच्या जिवीतच एक साक्रिफिसाचें आनी आमची जिवीतच एक सेवेचें जिवीत करून जियोंक आमकां जेजूस एक मेलफंक्त आनी जेजूस आमकां आपोवणी दिता. त्या देखून आमी एक संबंदांत आनी तशेंच त्यागाच्या जिणयेंत जियोंक आसा. आनी तिसऱ्यान मोगाच्या न्हू आमी आमच्या जिवितांत पेल्यातय देवाक पळोवंक आसा. तेन्ना मात्र देवाचें प्रतिरूप, देवाचें तें रूप आमी जावंक पावतल्या. नातर केवल ह्या संवसारी कुशालयांत जियोवन ह्या संवसारी जिणयेंत लब्धोवन आमी जियेल्यार खंडिसावन हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे ती वेळ घडी एक दीस येतलीच आनी आमी तयार आसचे ना. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी बिणिनो आमच्या जिवितांत हर एक घडी, हर एक आमचो वेळ आमी तयारेन करसिया. जेजूक आमच्या जिवितांत आमी घेवंक प्रत्येक तरान येवकरीत आमी हर एक पावटी मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजूक सेवता आनी आमी जेजूक योग्य रितीन सेवंक ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक आमी वावरूंक आसा. त्या देखून आमची काळजां, आमची मनां, आमचें जिवीत नितळ दवरया आनी जेजू येतलो तेन्ना खंडिसावन ताका आमी कुशेन स्वागत करूंक पावतले. आमेन. आमी सर्व उबे रावून आमच्या भावार्थाची उसारणी करया.
सत्मंता देवा सर्वपदवेदारा बापाक सर्गाने पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी समावलो अंकुरितां समलो पांचला ताने कसले तका गसार सडलो तो मेलो आणि तका निकेलो तो मेल्यामध्ये ठेवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो परतून जिवंतलो स्वर्गात सडलो सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेंकां जिव्याने मेल्यांची मुजुरी करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक सभे भक्तांचो एकतार पत्कांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सस्ताचें जिवीत आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो जेजूक आमच्या जिवितांत सदांच स्वागत करूंक आनी ताचेर भावार्थ विश्वास दवरून जियोंक देवा लागीं आमची खालती मागणी आमी आतां दवरया. बापा आमच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी धर्मिकांक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी सर लोकांक तुज्या उतराची रूच दिवन तांकां भावार्थान घट करच्याक उर्बेस कर म्हूण मागता हांव. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. लोकांच्या लौकीक गरजाची जबाबदारी आसच्या लोकांच्या प्रतिनिधी सरकारी अधिकारी सेवेचो मनोभाव दी. तांच्या हातांत आसा तो अधिकार लोकांच्या आनी गांवच्या सुदारणांक फावारशे सर संपन्मुळांचो बरो वापर जावचे बरी योजना मानून हाडूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. आमच्या पिरगजींतल्या पिडेस्तांक भलायकेचे देणे दी. पिडेस्ताची जतन घेतल्यांनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवन सोशणीकायेक आनी उदार मनान तांची सेवा करूंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. आमच्या युवजणांनी बरें शिकाप जोडून सारके मार्गदर्शन घेवन आदर्श कुटुंबां जिवीत जियोवच्या तुजे उतार तांकां प्रेरण जायशे कर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी जिणेच्या कश्टां दुखान सलवणेन आनी निरासपणान तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी एवकरिस्तांच्या जेजूच्या शक्तीन बरोवन संतोष आनी समाधानाचें जिवीत जियोवंक फावो कर म्हूण मागता. आमी सर मौन रावून आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. सर्वेस्परा बापा आमची खालती मागणी आमी तुज्या मुखार दवरली आनी सबार आमच्या काळजाच्या गुंडायंत आसात ती सर्व तूं स्विकार कर आनी जें कितें फावो तें तुज्या पुता वरवीं आमकां दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन.
विठ्ठलिता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे पुंडलिका आज तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक न्हय, आमच्या नक्या पवित्र विचार दवा सरीस्फूर्त म्हणून घेव. मोगाळा बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या कळसांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावूं. हे आमी मागता आमच्या समया जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. आमची कळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक पावू. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदाराने ससनाच्या हा देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासोंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवी आमी जियेता भोवतां आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना नयस तुजो मोग आमी भोगता. बागार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेसूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ तशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो कूट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापांच्या पदवेची दिनवाशी काळसान आमी स्तुती निरंतरी गायता. Darbarazo serves por tu. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेसो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुचोवपाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कालस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात.
बावडता सोगोट परगटुया. सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्यान येलो जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सडवणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माये सांगाती बगेवन सुजेतीचो पती बगेवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जे हे सोतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संपाय, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची दुपतकां भोगूस आनी आमकां थाळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर नात्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससना. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. मया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक येता ती आमचेर झडटी आनी क्या साठी ना जावन पूण तुज्या काकोल देन आमच्या आत्म्याक तशें कुडीक भलायकी आनी वकात दिवं.
पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सौभागी. पण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. May the body and blood of our Lord Jesus Christ keep us safe for eternal life. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजें काम तुमी मुखारून व्हरा, म्हजे खरे पाटलावदार जाया. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. प्रितुमेचे रुसलीमचे मी तुमी ताजी सरी जाल्ली तुमची जावं देणी. बरेपण दाखोवन उतरां करण्यांनी वांटून म्हजो संतोश सगळ्यांनी. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. तुमचे पासून अर्पिता जीव म्हजो दाखोवन मोग तुमकां सगी बापाचो. संवसारान हाचे प्रास मोठो मोग ना दुसरो, पेल्या पासून जीव दी कोण आपलो. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें, ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. देवा सरशी रावप म्हजें सूख,
सर्वेस्पराच्या आगोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. हे संस्काराले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळसांनी प्रीत मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडता. देवाची वडका. शिगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सरय. करपे देण्यान तुज्या आत्मोसोनेत बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वाग. शेळे काळीस हे मोगान तुज्या पेट. कश्टांत हांव आसतना सामोसो आगा. पयन मोजे करताना दयेन म्हाका तूं राव. सता वाटसताना मोजे संगी राव. अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं. शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सरय. करपे देण्यान तुज्या आत्मो मोसोनेत. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वाग. शेळे काळीस हे मोगान तुज्या पेट. मोगाळ पूत सोय आमकां मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवान कसोचे कृपेन आमच्या देवा आमच्या जसं बापाचे आणि भुताचे नाही वैरत नावे.